आनी एक ब्लॅक स्पॉट गार्बेजचो हांगा आनी सारके भयानक जाल्लेले आहा। हे अंसाबाड वॉर्ड नंबर 13 सामको पळय सकयल पर्यंत पावलेलो आहा कचरो। शी खंय पावला रो परिस्थिती सोऱ्याच्यो बाटल्यो सदच्या प्रमाणे सोऱ्याच्यो बाटल्यो आसातूच। हे फाटल्या फावटी आमी हावजींग बोर्डान जो सायटीक रोड गेला थंय अशेंच दाखयलें आमी सकयल सारकें उडयला तो कचरो सामको तसोच हांगासर तेच जाल्लेलें आहा परिस्थिती। अंसाबाड म्हापसा गार्बेज वयता ते गार्बेज गणेशवाडी अंसाबाड म्हापसा। भयानक मरगलें इतलो वास येता सकाळी येता उबो रावलो काय नाका सारकें। आतां म्युन्सिपालिटीचे मनीस येता म्हणटा हांगा लोक सांगता व्हरतात म्हणटा कचरो डोर टू डोर। म्हळ्यार हें आतां हांव न्हू कशें कितें तें आतां हांगासर आतां ही आतां जी जागा आहा ओपन जागा आहा जंगल कशें जाल्लेलें आहा थंय हाडून उडयलेलो आहा। लोकांच्यो कंप्लेनी आहा घाणी मारता म्हणून। पण तशेंच हांव हांगासर वॉर्ड नंबर 13 दाखयता कचरो पळयात कितें आहा तो उडयला हांगासर। आनी हे कितें भायरसून कचरो उडयना हाडून हे हांगासरलेच अंसाबाड गणेशवाडी वॉर्ड नंबर 13 आसात रावतात वॉर्ड नंबर 13। ती आवडी म्युन्सिपालिटीची एक वर्कर येता आनी ते सगळे बिल्डिंगेन वयता आनी ती गार्बेज घेवन वयता। सदांच न चुकता वयता एक बायल येता हांगासर ना ते जर केन्ना जर ना जाल्यार म्युन्सिपालिटीचे कोण तरी जेंट्स येता आनी व्हरता। तेन्ना हांव म्हणटा ती येता न्हू 3 3:30 सुमार सारकी हांगा पावता ती। चडूच मिनिमम चडूच तो 4 हेच्या वयर वचना ती। तेन्ना हांगासर वॉर्ड नंबर 13 हांव मागता सीओ कडेन की हांगासर एक हो मनीस दवरपाचो आनी ताका हांगासर डायरेक्ट फायन दिवपाची। कित्याक हांवें मिनिमम 10 फावटी तरी सांगलें कशेंच रहिवासी हांगासरले आयकना। तेन्ना रहिवासीक हे हांगासरल्या डायरेक्ट फायन दिवपाची येता पळय तेचो। नाजाल्यार म्हाका तरी तुमी सांगात हांव फोटो मारता त्या मनशाचो आनी डायरेक्ट तुमकां म्युन्सिपालिटीक धाडटा। कित्याक हांव हांगाच रावता आनी म्हाका सारको वास येता हांगा रावता पळय तो। हे पळयात ही परिस्थिती घाण पळयात कितें ती। हांगा रहिवासी लोक रावतात हे हांगासर हे ह्या बिल्डिंगेन रावतात ह्या बिल्डिंगेन रावतात। तेन्ना हांव म्युन्सिपालिटी कडेन मागता म्हापशेच्या तेणी जर सांगलें बाबा म्हाका फोटो मारून धाड म्हणून आपूण ताका फायन दिता म्हणून जाल्यार हांव फोटो मारून ऑन द स्पॉट धाडटा। कित्याक आमच्या बिल्डिंगेन हांगासर कॅमेरा सुद्दां बसयल्लो आसा तेतून सुद्दां फोटो मारून धाडूं शकता। तेन्ना हांवें खूब फावटी हांकां सांगलें बाबा हांगा कचरो उडोव नाकात हांगा आमकांच वास येता आनी घाणी पडले सारकी हांगासर। पळयात हे अंसाबाड वॉर्ड नंबर 13 ही परिस्थिती म्हापशा जाल्ली आसा आनी हांगा गणपतीचें देवूळ आसा। तेन्ना हांव मागता म्हापसा म्युन्सिपालिटी कडेन आनी सीओ कडेन तेंचे कडेन हांगासर तेंच्यांनी मनीस दवरपाचो नाजाल्यार म्हाका ऑथॉरिटी दिवपाचो। हांव फोटो मारता आनी तुमकां धाडटा तुमी तांकां ताबडतोब फायन दिवची। पळयात कितें तें हांगा चल्लां तें।